राज्यात चोऱ्यो वाढत असतात। कोट्यांनी पैसे खर्च करून सीसीटीव्ही कॅमेरे बसयतात, पण त्यांची देखरेख जायना ही महत्वाची गजाल। म्हापसा वाठारात सीसीटीव्ही कॅमेरे नात, ज्या सुवातांनी आसात ते सीसीटीव्ही कॅमेरे चलनात। पळयात। गोय राज्यात चोरयांचे प्रमाण बरेच वाढला। या खातीर प्रत्येक वाठारात सीसीटीव्ही कॅमेराज आसप खूप गरजेचे आसा। सध्या आमी आसा म्हापसा वाठारात। म्हापसा वाठारात आमी पळोवपाक शकता काय कडेन सीसीटीव्ही कॅमेराज नात आनी खंय आसा ते प्रॉपर चलना। ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की हे जे सीसीटीव्ही कॅमेराज खंय चलना आनी खंय ना थंयच ते सीसीटीव्ही कॅमेराज इन्स्टॉल करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात म्हापसा वाठारात कितल्योश्योच चोरयो जाता आनी ह्या खातीर प्रत्येक जो जागो आसा ह्या वाठारांतलो थंय सीसीटीव्ही कॅमेराज हे बसोवपाची गरज आसा। आता आनी एक सांगचें म्हटल्यार आता काल ते बाजारात चोरी जाली, नासनोडकाराच्या ज्वेलरी चोरी जाली आनी तेजे म्हाका कितलेशेच करोडाचे काय कितें भांगार चोरयेक गेले म्हणटा। ही एक दुर्दैव बाब ह्या गजाल हा की अशी हांगासर म्हापशान ही घटना बारीक हेवटेन तेवटेन घडत आसतात, कोणाच्या घरांनी कोणाच्या बारीक शॉपांनी म्हण। हे आता तेजो हो आतां शॉप फोडला पळय ज्वेलरी पावरफूल जे कॉर्नराक सारको आहा तो। आनी हितून भानगड कितें जाता, एक म्हणटा ते पयले आमचे थोडे प्रॉपर लायटी पेटना आनी बाजारान असो जाय लायटी की झगमटत दिसोंक जाय की वयर सुद्दां कोण बसलो सुद्दां न्ही जाल्यार दिसोंक जाय। पण थंयसर हांगासर अशें कांय ना। हांव मागता की आमच्या हाका म्युनिसिपाल्टीक म्हण आमच्या आमदारा कडेन बी की हे बाजारान बी जळी बळी कितें आहा पळय थंयसर तुमी कॅमेरा लायचे आनी बरे हितूंतले कॅमेरा लायचे जेणे करून पयसलो सुद्दां तो क्लियर दिसोंक जाय। हे फालतू कॅमेरा ना आनी उरलेले चिरी मिरी करूं नाका तुमी, बरें लाया। म्हणजे हो सगळो लोकांचोच पयसो, हो तुमचो कोणाचो पयसो न्ही, आमच्याच प्रतिनिधी लोकांचो पयसो टॅक्स पेयर बरें लायान आनी बरें करान लोकांक हितूंतल्यान हे आतां चोरी बिरी जाता कितें जाता हितूंतल्यान बरें हितून लोकांक ती सुटका करा। आनी जो बरो पेट्रोलियम बी करता आनी हांव बेसिकली सांगूंक सोदता हे आमचे भायले मायग्रेंट येयल्यान पळय तांकां हेंच्यांनी पुलिसांनी हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी तेंचेर कडक कारवाई करची। कित्याक आमी जळी मळी पळयता न्ही येतान वयतान पळय रावतान तरी खंयसर इतले लोक रावतान खंय रावतान तेंचो प्रश्न। आनी आतां आमगेर रावता हांव ते पुलिशेन व्हरोन दिवंक जाय, पुलिशेन म्हाजेर इन्क्वायरी जावंक जाय। हे जायना ती कितें आतां चोरी जाली ते दुसरे पेपरार येता बेट्यान हांगासर 4 लोकांक धरले म्हणून तशें जावंक उपकारना। लोकांच्या तुमी दोळ्याक उदीक लावंक नाका। जेर सरकारान म्हण आमचे कोण कडक कार्यवाही करची आनी कायदो हो म्हणटा तो स्ट्रीक आसूंक जाय। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख।